सांत अंतोनीक समर्पिल्ल्या ह्या फिरगजेन आमच्या पात्रोन संताचे तारखेचे फेस्त दाबाजान संभ्रमच्या ह्या संदर्भात तुमकां सर्वांक फेस्ताच्या दाबाजेक मिसाक माये मोगाचो स्वागत मागता। सांत अंतोनीचे नांव आनी भक्तीपण सगळ्या संवसारार विस्तारलां, देखून भगवंत बाप लियांव तेरावो सगळ्या संवसाराचो सांत म्हूण ताका नावाडटा। आचार्यांचे वर्तें देणें देवान ताका दिलां आनी आचार्यांगार म्हूण ताका नांवूच पडलां। 13व्या शतमानांतावन आज पर्यंत तो कळनासतना आचार्यांक करीत आयला। दुर्बळ्यांक ग्रास सांगून सांत अंतोनी कडेन मागले उपकार मेळटात ते पळयतना सांत अंतोन दुर्बळ्यांचो इश्ट म्हूण कळीत जाता। फाटल्या 13 दिसांनी विशेश आत्मीक तयारेकर आज आमच्या कुटुंबा सांगाता
हे दाबाजीक फेस्त संभ्रमून आसाव. आज आमी सांत अंतोन अकमान केल्ल्यांक बोगसूंक आनी दुस्मानाचो पासत मोग करूंक शिकयता म्हणल्या विशयाचेर नियाळ करतल्या. पवित्र पुस्तकान मोग आनी बोगसाणें आमच्या जिविताचे केंद्र करून घेवया. सांत अंतनीच्या माजातीन आमकां अकमान केल्ल्यांक बोगसूंक आनी दुस्मानाचो मोग करूंक देवाची कृपा ह्या मिसा वेळार मागोवन घेवया. आतां आमी प्रावेशीक गिता खातीर उबे रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे. आमच्या सुम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त ते मोगाच्या भावन आनी भयणीनो तुमकां समेस्तांक बरो दीस हांव मागता आनी आमचो पात्रोन संत अंतोन हाचे फेस्ताचे शुभाशय हांव तुमकां समेस्तांक पाठयता. हॅपी फिस्ट, बरें फेस्त तुमकां समेस्ता. मोगाचेनो परत एक फावटी तुमकां समेस्तांक स्वागत ह्या फेस्ताच्या संभ्रमाच्या मिसाक. हांगासर बऱ्यांतले बरे याजक हांगासर आसात, तशेंच लागशिल्लो आनी पयशिल्लो लोक हांगासर आयला.
आमच्याच फिरगजीसो तशेंच दुसऱ्या फिरगजीत हांव हांगासर संत आंतोनीच्या मोगाक पाळो दिवन हांगासर आयला. आज आमी कश्टांचे पूण मस्त गरजेचे एक लिसांव या एक संदेश आमी आज ह्या फेस्ता द्वारे समजोवंक आशेता. तें जावन आसा आमी मोग करूंक जाय प्रत्येक जावन आमकां अपमान केल्ल्यांक आनी आमच्या दुस्मानाचो. कश्टांचो संदेश पूण मस्त गरजेचो संदेश. हांव चिंता संत आंतोनीच्या मनाक आमी नव्यान केला आनी आज फेस्त आमी संभ्रमता. ह्या फेस्ताक चड आनी चड अर्थ ह्या एका संदेशांत येतलो म्हूण म्हजी आशा जावन आसा. आमी मोग करया. मोग सदांच बळटा आनी हेंच जावन आसा आमच्या क्रिस्तांवपणाचे एक विशेष संकेत. आनी आमी अपमान केल्ल्यांचो तशेंच दुस्मानाचो आमी मोग करया. कश्ट जाता पूण मोग केल्या अर्थांचो आमी कितेंगी एक प्रूव केल्लें बरी जाता. आमी नीज क्रिस्तांव म्हणलें बरी जाता. ह्या एका विशेष संदेशा खातीर आमी आज देवाक अर्घ दिता आसतना हांव हांगासर हाजर असल्या हर एकल्या पासत मागोवंक आशेता. ह्या मिसाच्या वेळार तुमची तेसावां तुमची मागणी ह्या अल्तारी वयर हांव भेटोवंक आशेता. तुमच्या कुटुंबा पासत हांव प्रत्येक जावन मागोवंक आशेता. ह्या फिरगेचीत हांव एक वर्स जावन आमकां मेळिल्ल्या हर एका बऱ्यापणा पासत देवाक हांव अर्घ दिवंक आशेता आनी आमच्यो सर गरजो देवाक मानवल्ल्यो जावं दी म्हणून हांव मागोवंक आशेता. तर उलो दिता सोमेस्ता भितर भायर आसलीं उबे रावन आसलीं सोमेस्ता एक घडी आमी आमचे दोळे धांकचे हात जोडचे खलतेपणी आमी आमचो मान बगावन आमी आमकांत देवाच्या कृपेक देवाच्या मोगाक आमी समर्पीत करचें. ह्या घडये आमची मागणी आमच्या काळजान मनांत असले सर्व भोगणां प्रत्येक जावन आमचे एकसुरपण कश्ट दूख नश्ट आमची पिडा शिडा करंदाय आमची सर्व सवालां ताचे बराबर आमची पथकां ही सर्व आमी देवाक समर्पून दिवया आनी देवालाचे बोगसणे ताचो भरपूर मोग आमी सोमेस्तात आमी घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पत्की सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनान चिंतून कणाव सरून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो गोड अपराध. त्या पासत बेगीन सदांच संवकार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या संस्पराधा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Jesus.
सर्वेस्परा ससनाच्या देवा तुझ्या भाग्यवंतांचोनी खऱ्या भावार्थसो हुशार प्रसंगदा आणि गरजे आकांतांत असलेल्यांचो थेर आसरो करून दिलोय तासो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आणि सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेत आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना सर्वेस्पर देवाक समर्पित केल्लो लोक तुमी जातेल्यात द्वितीनियम पुस्तकांतले वचप त्यावेळी मोइजे लोकां लागीं उलोवन म्हणालो आयच्या दिसा सर्वेस्पर तुजो देव हे कायदे आनी नियम पाळूंक तुका फरमायता सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुवें ते सत्रायेन पाळूंक जाय तुवें आज सर्वेस्परा विशयान अशें परगट सांगलाय तो तुजो देव जातलो आनी तूं ताच्या वाटांनी चलतलोय ताचे आदेश ताचे उपादेश आनी ताचे नियम पाळटलोय आनी ताचे उतार आयकतलोय आनी सर्वेस्परान आज तुज्या विशयान अशें परगट सांगलां ताणें फरमायिल्ले प्रमाणे तूं ताची काश्या परजा जातलोय आनी तुवें ताच्या सर उपादेश पाळूंक जाय तेन्ना तो तुका आपणे रचयल्ल्या सर राष्ट्रांप्रास सर स्तुती किर्ती आनी महिमा दिवन वयर उबारतलो आनी तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाक ताणें फरमायिल्ले प्रमाणे एक पवित्र सभा जातलोय देवाचें उतर हें Tuve
कष्टां दुखाच्या मोतल्या हांव वाट करता तरी तूं म्हजो जीव राखता आनी म्हज्या दुस्मनाक निराशे करता. तुजो हात विस्तरून म्हाका तूं राखता म्हजी गती तुजो उजवो हात कितेंच करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा सजनाक पाडटा तुज्या हाताची कृत्या तूं विसरनाका. रोमागरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. तुमकां दग दिल्याचेर आशिर्वाद मागा. आशिर्वाद म्हळें हांवें शिराप न्हय. संतोष पावतल्या सांगाता संतोष पावा. रडतल्या सांगाता रडा. सकाळांतय एकच रितीन चला. तुमी गर्वी जावचे न्हय. साद्या बावड्या सांगाता एका मनान जियेया. आपुणूच बुद्वंत म्हणून लेखी नाकात. खंयच्याय मनशाक वायटाक वायट फाटी दिनाकात. बगार लोकांचे नदरेक बरें दिसता तें करूंक प्रयत्न करा. साध्य जाल्यार तुमकां तांकता ते परी समेस्त लागीं समाधानान जियेया. म्हज्या मोगाच्यानो तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचें न्हय. तें देवाच्या क्रोधाक सोडा. फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा. हांवच तें फाटी फारीक करतलो म्हणटा सर्वेस्पर. अचाकी वर्तें पवित्र पुस्तकाच म्हणटा तुजो दुस्मान भूक येता जाल्यार ताका जेवंक दी. तो ताण येता जाल्यार ताका पियेवंक दी. अशें करून तूं ताच्या माथ्यार उज्याची जळटी खेंडां दळटलोय. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात. बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू
लोकां जमे लागीं म्हणालो, अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां, तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मनाचो द्वेश कर. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्यां पासत मागा. तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. तो आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेरय उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंतांचेर तशें फातक्यांचेरय पावस वता. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण तुमी चिंतात? तितलें सुंकागारी करतात न्ही गे. तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरां परास कितें वर्तें तुमी केल्लें बरें जालें? अणभवार्थी लेगून तितलें करतात न्ही गे. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो, तशीं तुमी जायचे सर्व बरीं. देवाचे उतर हें सोम्याची शांती तुमचे सोवे आसो म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो. आनी परत तुमकां सोमेस्तांक बरें फेस्त हांव मागतां. आज ह्या फेस्ताच्या दिसा म्हाका एक हांगासर येवन मिसाचें पेटोवंक तशेंच मोठो म्हण चिंता शर्मा दिवंक म्हाका एक अवकाश केल्ल्या देवाक तशेंच फिरगज विगाराक हांव अर्गां दितां. फेस्त म्हणटा आसतना खुशेचो संतोशाचो संभ्रम. आमी बेजार पावची गरज ना. आमी संतोश पावोंक जाय आनी देवाक अर्गां दिवंक जाय, आभारी जावंक जाय. आनी जें कितें आमकां देवान ताच्या दयेन दिलां त्या विशयांत आमी संतोश पावोंक जाय म्हणून हें फेस्त आमकां विशेश रितीन एक आपोवणें दिता. मात्र न्ही आसता आयचो संदेश आमी अकमान केल्ल्या विरोध कांय करचे न्ही. बगार तांचो आमी मोग करूंक जाय, आमच्या वायरींचो आमी मोग करूंक जाय म्हणून आमकां एक संदेश दिवंक अशें येता हें फेस्त. हांव सेमिनारींत आसतना 10th जावन गेल्लो. आमचें कुटुंब सुमार व्हड कुटुंब, सक्कड समानातलें आमच्या कुटुंबांत ती. आनी आमकां भुरग्यांक प्रत्येक जावन आमच्या आमी म्हणटा बाब पप्पा बाब हाच्या विरोध आमकां कितें नातलें कितें आसलें. आज म्हजो बाब देवाधीन जाला, खंडीत जावन आमचे खातीर तो मागतलो म्हणून म्हजी पातयेणी जावन आसा. म्हजो बाब बरो मनीस, पूण इल्ली पाड संवय. त्या पाड संवय खातीर आमी भुरगीं लसतेल्या आनी हें आमच्या मुद्दीन बरयल्लें. हांव सेमिनारीक वेता न्हय, म्हाका एक बेजार कितें गे म्हळ्यार आमगेर अशें न्हय, म्हजो बाब असो न्हय म्हणून म्हाका एक बेजार. हांव हर एक फावटी ताचे रजेर येता आसतना म्हाका मस्तो राग येतलो, बेजार जातली आनी बाबाक जोर करीचे, बूत सांगाचे म्हणून हट करतलो. हांवें सेमिनारीक वचें बरें शिकोवंक, बायबल मागणें तें बरें शिकोवंक गेल्लो. पूण एकय शिकलो म्हणून म्हाका गुर्तू ना. आयिल्ले कुडले बाबाक जोर करीचे, बूत सांगाचे. आनी अशें हर एक फावटी रजेर येता आसतना हांव प्रिपेर करून येतलो. ह्या वर्सा बाबा सांगाता बसून उलोवंक जाय, ताका म्हज्या मना भितर आसलें पुरो सांगूंक जाय. हर एक फावटी त्या वेचीक पुता बरी हांव प्रॅक्टीस करून येतलो. सांगूंक जायना, मन येना, धैर्य जायना. 1 वर्स गेलें, 2 वर्सां गेलीं, 3 वर्सां गेलीं, 4थें वर्स घट्ट मन केलें हांवें. रुमा गेलो, पयलें दार गेलें, कालेज जावन ती म्हणून लायट गेलो. बाबाडे म्हळें बस, म्हाका उलोवंक जाय. ताका एक नमूण जालें, हो हाचें कितें?
पूण बसयला बापाडे म्हणाले म्हाका आज तुजे कडेन उलोवंक जाय म्हाका सुमार उलोवंक आसा म्हज्या मना भितरलें काळजा भितरलें पुरो तुका सांगूंक जाय आज म्हणसर आमगेर आमच्या कुटुंबांत कोणी बाबा कडेन तशें उलयल्लो ना हांवें सुरू केलें बाबा कडेन उलोवंक हांवें सांगलें हांवें तुका मस्त अपमान केला तुज्या विरोधांत मस्त चिंतलां तुज्या विशयांत हांव लज पावलां आनी थोडे फावटी तुज्या विशयांत हांवें दुसऱ्यांक सांगलां आज म्हाका मस्त बेजार जाता म्हाका राग येता पूण म्हाका मस्त बेजार जाता बाबा आज तुजे कडेन हांव बक्षणें मागतां आनी हांवूय तुका बक्षितां कित्याक तुजे थावन म्हाकाय जायते मोठी बेजार जाल्या हांव तुका आज बक्षितां पूण तुवें म्हाका बक्षूंक जाय आमी तितलें म्हणूंक ना आमी दोगांय रडोवंक सुरू केलें दुखां घडलीं आमी रडल्या मस्त बापोय आनी पूत बसून रडल्या आमी आनी त्या दीस मुग्धलें त्या दीस म्हज्या भितर आनी म्हज्या बाबा भितर आशिल्लें तें कितेंय जावंक पुरो तें संपतलें जालें ताचे उपरांत आमी राजी कोपना राग ना मोसोर ना लज ना उलोवेत वय मोगाचें हांव सेमिनरी गेल्लो हांव बायबल शिकोवंक गेल्लो मागणें करूंक गेल्लो बरीं तत्वां शिकोवंक गेल्लो पूण शिकोवन नासलो हांव म्हजेंत मौन दवरनासलो पूण तो दीस येता आसतना म्हाका आज भोगता की तो दीस येवंक जाय आसलो म्हज्या जिवितांत आनी तो आयलो आनी आमी रडल्या आनी हांव चिंता तो दीस म्हज्या जिवितांत बऱ्यांतलो बरो जिवीत दीस जें कितें सेमिनारींत प्रोफेसरांनी शिकोवंक ना या शिकयलां पूण हांव शिकोवना त्या दीस रुमांत दार घाल लायट घाल बाबा सांगता बसून आमी दोगीं शिकल्या फ्रांसीस आमचो पाप साहेब गेल्या त्या वर्सा फ्रॅटेल्ली तुत्ती आमी समेस्त भाव भयणी जावन आसा म्हणलें एक डॉक्युमेंट आमकां दिलागलो आनी तातूंत म्हणटात की ह्युमन फ्रटर्निटी आमी सर्व मनशाचो एक समुदाय बांदूंक जाय हो सगळो संवसार एक कुटुंब एक समुदाय जावन आसा आमी जायतले एकामेकाक दोशी दिल्यात एकामेकाक नाश केला दुस्मानकाय आमी ह्या संवसाराक आपयल्या आमी नाका जाल्ले दुसऱ्यांच्या विशयान उलयल्या आमी दुखयला आनी आज हो वेळ जावन आसा की पापसाहेब म्हणटा तसलो वेळ न्हय आमी तिसरें वर्ल्ड वॉर आमी रावोंक जाय आमी आनी मुखार असले झुजां करूंक नजो आमी सकड मनीस मनशापूण आमचे थंय आसूंक जाय आनी देवान आमचे तावन आशेवचे हेंच जावन आसा मनशापूण त्या खातीर मनशाचो समुदाय आमी बांदून हाडूंक जाय वय आमी क्रिस्तांव तिसल्यान हिंदुवांची आसूंक पुरो मुस्लिमांची आसूंक पुरो बुद्धिस्ट जैनांची जायत्या धर्माचो लोक आसूंक पुरो वय आमी धर्म म्हणून लढाई करची न्हय बगार आमी समेस्तां मनीस मनशापूण आसूंक जाय म्हणून मनशाचो समुदाय मनशाचें एक कुटुंब म्हणलें ह्या संवसारांत आमी बांदून हाडूंक जाय म्हणून आमकां तो आपोवणें दिता सगळ्या संवसाराक तो आपोवणें दिता कॅथोलीक क्रिस्तांवांक मात्र न्हय समेस्तां डेस्मंड तुतू म्हणलो एक एंग्लिकन बिशप साऊथ आफ्रिकाचो तो एक वर्सा भितर सरलो पौरुस बरो मनीस सर संवसार ताका मानता कॅथोलीक न्हय तो एंग्लिकन क्रिस्तांव ताचें तें एक मोग ताचें तें एक मोन तें आमी केन्नाय वैरींक आमी शिक्षा दिवंक नजो तीर्प दिवंक नजो आमी जायतले बोगसूंक जाय म्हणून ताचें हट विशेश मनीस तो कितें जालें नेल्सन मंडेला प्रेसिडेंट जाता आसतना साऊथ आफ्रिकान मस्त कश्ट आशिल्ले साऊथ आफ्रिकाचे
मनीस आनी भायले मनीस धवे मनीस आनी काळे मनीस अशें तांचे मदें लढाय आसली धव्या मनशांनी मस्त उपाद्र केल्यात तेंच्या लोकांक आनी स्वतंत्र जाताना साऊथ आफ्रिका नेल्सन मंडेला प्रेसिडेंट तो जाता आसतना ताचें पयलें काम जावन आसलें तें जावन आसा ट्रूथ अँड रेकन्सिलिएशन कमिशन म्हणून सत्य आनी राजी करचें एक कमिशन ताणें आसा केलें आनी ताचो प्रेसिडेंट डेस्मंड तुतू बिस्प हाच्या कमिशनाचें काम कितें जावन आसलें वय आमकां मस्त पाड जाला आमकां दुसऱ्यांनी मस्त पाड केला आमकां अन्याय केला अपमान केला आमकां नाश केला आमच्या कुटुंबाक नाश केला आमी कितेंय पाड करिना जाल्यार तांची वडवीक पळोवंक तांचो पावर दाखोवंक आमकां तांणी पाड केला आनी हें कमिशन जावन आसा पाड केल्ल्यांनी आनी पाड तांकां जाला तांणी दोगांनी मेळून उलोवंक जाय राजी करूंक जाय वय आमकां पाड जाला अन्याय जाला आतां कितें आतांचो वेळ तांचो विरोध परतून वचून तांकां नाश करचो न्ही डेस्मंड तुतू म्हणटा की आतांचो वेळ जावन आसा जें कितें आमकां घडलां तो सोडून दिवचो वेळ आनी जें कितें देव आमकां मुखार दिता ताका वय म्हणचो वेळ दुस्मानांक लागाड करचो वेळ न्ही अपमान केल्ल्यांक फिनिश करचो वेळ न्ही बगार जें कितें आमकां आमच्या फाटल्या जिवितांत जालां त्या विशयांत चिंतून उलोवन सोडून दिवचो काळ देवाचो काळ क्रिस्त ते मोगाच्या भोवन भयणीनो तुमी आयकलां जावं पुरो एक डॉक्टर हेगडे म्हणून आसा एकलो मस्त उलयता वखदा विशयांत उलयता पिडे विशयांत आनी परत उलयता आनी ताचें एक उतर जावन आसा तो म्हणटा की पिडा खंय आसा पिडा हांगासर आसा म्हणटा तो तितलेंच पिडा खंय आसा आमच्या कुडींनी ना पिडा आसची आमच्या मोतीन म्हणटा तो तुमची मोत सोमा करा तुमची पिडा सोमा जातली मायंड युअर मायंड मोतीच्या वयर मोत दवर तुजी पिडा सोमा जाता या गूण जाता या पयस जाता म्हणटा मायंड इज नॉट ए गार्बेज मोत आमची गार्बेज डस्टबीन न्ही नाका जाल्लें पुरा ओवन व्हरोंक दवरूंक आमची मोत बरी आमची मोत देव आसचो जागो आमचें काळीज देव आसचो जागो आमची कूड देव आसा करचो जागो गार्बेज न्ही डस्टबीन न्ही या पाड उदक वळचें तें वळ न्ही बरो जागो पवित्र जागो देवान आसचो जागो त्या खातीर मोगाचे न्हू आज एक सवाल म्हजें म्हाका पयलें तें जावन आसा हांव म्हाका अपमान केल्ल्यांक म्हज्या दुस्मानांक मोग करूंक बक्षूंक तयार आसा गे या तयार आसल्यार कित्या खातीर हांव तयार आसा हांव बक्षिता मोग करता कित्या खातीर आनी त्या सवालाक म्हजी जाप जावन आसा हांवें एकेद्या वेळा म्हाका अपमान केल्ल्याक म्हज्या दुस्मानांक हांव मोग करूंक आशेतां बक्षूंक आशेतां जाल्यार ताका कारण एकच म्हजो भावार्थ म्हजो विश्वास म्हजी पातयेणी त्या जेजू थंय त्या देवा थंय दुसरें खंयचेंय कारण ना म्हजे तर्फेन कितेंच करूंक जायना हांवूच जाल्यार म्हाका कांय करूंक जायना हांवें एकेद्या वेळा हें सक्कड करीचें जाल्यार हाका कारण एकच सिंपल म्हजो देव हांवें पातयेचो देव म्हजो मोग करचो देव आनी हांवें मोग करचो देव हेच खातीर म्हाका मोग करून दुसऱ्यांक अपमान केल्ल्यांक कितेंय नाश करनासतना तांचे खातीर एक मागणें करूंक एक बेसांव दिवंक आशिर्वाद दिवंक साध्य कित्याक देव म्हजो मोग करता हांवें ताचो मोग करता आनी हांव पातयेतां त्या खातीर मोगाचे न्हू हो एक संदेश आज अपमान केल्ल्यांक बरें करूंक जायत गी दुस्मानाचो मोग करीत गी सवाल आमी विचारूंक नजो आमकां आयचो वांजेल म्हणटा की सवाल विचारचो वेळ न्ही हो करचो वेळ मोग करचो वेळ बक्षूंचो वेळ सवाल विचारचो वेळ न्ही कित्याक कित्याक हें उतर जावन आसा देवाचें म्हजें तुजें न्ही मनशांचें न्ही बगार देवा थावनूच आयिल्लें हें उतर
त्या खातीर हो संदेश आमकां आज जोरान जोर आयकूंक मेळटा आनी आमकां आज क्रिस्तांवांक म्हजे प्रमाणे म्हाका एक रिलिजियस एक पाद्रब जावन मस्त गरज म्हूण बघता की म्हज्या काळजान म्हज्या मनान ती जायते फावटी हांव गार्बेज बरी जायत्या लोकां विरोध जें कितें म्हज्या लायफान घडलां त्या विशयांत हांव आनीकय दवरनासा म्हाका सोडूंक नाका म्हाका सोडून दिवंक नाका हांव दवरकान घेता आनीकय हांव बक्षिना पळया कितें जाता म्हणून हट मोगाचें न्हू हें हट आमकां बरें न्ही आमच्या कुडीक बरें न्ही आमच्या हेल्थाक बरें न्ही पूण आमी क्रिस्तांव जावन ह्या संवसारांत जियेत आसतना क्रिस्तांव धर्माक बरें न्ही आमचो धर्म मी जावन पळयल्यार ह्या 2 उतरांचेर आसा आमकां प्रायम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट आमकां गुड फ्रायडेक मेसेज दिता आसतना हे 2 शब्द केदाळा यूज करतात लव एंड फॉरगिवनेस मोग आनी बोगसणे हेंच दुसऱ्यांक समजोवचें क्रिस्तांव धर्मा विशयान दुसऱ्यांक कितें समजत आमच्या विशयान मोग आनी बोगसणे दुसरें सकण आसा पूण मोग आनी बोगसणे आमच्या क्रिस्तांव धर्माचो क्रिस्तांवपणाचो मूल संदेश जावन आसा तर दुसऱ्यांचो मोग करीचे जाल्यार दुसऱ्यांक बक्षिचे जाल्यार आमी कितें करचें कशें करचें म्हजे लागीं 3 आयडिया आसात तुमचे लागीं आनी एक डझन आयडिया आसूंक पुरो आसल्यार मस्त बरें पूण म्हजे लागीं 3 आयडियाज आसा पयल्यान पयली आयडिया जावन आसा आमी एकेद्या वेळा दुसऱ्यांचो मोग करूंक जाय आनी दुसऱ्यांक बोगसूंक जाय तर आमी चिंतूंक जाय हर एक पटींगी आमी हें करूंक साध्य कित्याक आमी देवाक पातयेता सैतानाक पातयेवचें न्हय आमी मोग आनी बोगसणें देवाचें काम जेन्ना आमी मोग करता बक्षिता आमी देवाचें काम करता देवाक आमी आमचो भावार्थ समजयता म्हळ्यार आमी आमचें जिवीत देवाक दिता आमी देवाचेंच काम करनासा एकेद वेळा आमी करिना जाल्यार आमी देवाचें बिलकूल काम करिना त्या खातीर म्हाका बगता की म्हजो भावार्थ देवा थंय बदलूंक जाय थोडे फावटी आमी देवा वयर पातयेनी दवरनी हर एक दिसाचे मागणे रिजार करूनी मिसाक येवनी सक्कट नोवेना करूनी म्हजी मोत म्हजें काळीज आनीकी तितलेंच बदलनातलें काळीज म्हाका बगता की आज एकेद वेळा हांव म्हज्या देवाक पातयेता एक देवाक सत म्हणटा जो भावार्थ आमी उसारता वता तो भावार्थ उसारीचे जाल्यार मोगाचें न्हू कार्यरुपी दाखोवचें मस्त गरजेचें म्हजें काळीज आनी म्हजें मन बदलूंक जाय हटमारी जिवनां आमकां गरज ना आमी हट सोडूंक जाय हांव बक्षिना तो म्हाका नाका तो आमचो न्हय बरें न्ही आनी जायते फावटी असलीं गणितां आमच्या कुटुंबा भितरच घडटात आमच्या इगर्ज भितरच घडटात आमच्या पाद्रबा मोदेंच घडटात सिस्टरां मोदेंच घडटात बक्षूंक नाका पेल्या थंय पळोवंक नाका काळीज धारून करचें आमी मोगाचें न्हू देवाक पातयेवचें मनीस आनी देवाक पातयेवचें मनीस कांय ल्हान काम करिनात व्हडलें काम करतात आनी तें व्हड काम जावन आसा मोग आनी बोगसणें तें जावन आसा आमचो देव तो जावन आसा देव आमच्या काळजान मोतींत आसा आनी तसो देव आमकां मोग करूंक आनी आमकां बोगसणें दिवंक आपोवणें दिता आनी ही पयली आयडिया जावन आसा की हांवें ह्या देवा थंय चड आनी चड पातयेवंक जाय मोग करच्या देवाचो बोगसणें दिवचो मोगाचो देवाचो चड आनी चड पातयेणी बरवसो हांवें दवरूंक जाय दुसरी आयडिया जावन आसा हांवें एकेद्या वेळा दुसऱ्यांक मोग करूंक जाय बोगसणें दिवंक जाय जाल्यार हांवें नीज जावनी म्हज्या सर्व मनांत हांव काळजांत थोडे विशय हांवें सोडूंक जाय दिवंक जाय इंग्लिशान म्हणटात लेट गो लेट गॉड म्हणून लेट गो लेट गॉड म्हणून म्हळ्यार तुजें तें जें कितें आसा तूं सोडून दी आनी देवाक एक अवकाश कर दी तुका मोग करूंक जाय बगसूंक जाय सोडून दी कितले की गार्बेज आमी व्हरता आमचो एक नॉविस मास्टर आसलो तो म्हणटलो आमकां केदाळाय
यू आर ए वॉकिंग गार्बेज म्हणून तुम्ही एक सोलसो गार्बेज म्हणून थोडे मटी म्हज्या मोतीन तांणी काळजान इतलेशें घाणां व्हरता की दुसऱ्यांक समजना कळना पूण म्हज्या काळजांत आनी मना भितर मस्त घाण आसता हांवें सोडून दिवंक जाय वॉलंटरी रिटायरमेंट म्हणटात VRS म्हणटात वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम गव्हर्मेंटान आसा केलो कित्याक गव्हर्मेंटा कडेन पयशे नासले दिवंक सॅलरी ताका लोक कडेन म्हळें की तुमी वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम करा म्हळ्यार काले फोर्सुना सोडून आसा सोडून दिया जाय म्हणून तूं सोडून दिया आमी वॉलंटरिली आमी दिवंक जाय सोडून दिवंक जाय दुसरी वाट ना जें कितें आमच्या मोतींत आनी काळजांत आसा घाण म्हणून आसा तें आमी सोडूंक जाय सोडून दिवंक जाय ती एक बेस्ट वाट आमी पळोवची कितले कश्ट आसले रे कितलो अपमान जाल्या रे दुसऱ्यांनी आमकां पाड आशेले रे आमी सोडून दिवंक जाय देवाचें उतर म्हणटा की पाड केला जावं पुरो तुमी परतून पाड करून आनीक पाड करनाका बघा जंयसर पाड आसा थंयसर बरें तुमी ओंपा जंयसर पाड आसा थंयसर बरें तुमी ओंपा पाड विशया वयर बरे विशय घालून तुमी बदलिया मोगाचें न्हू आमकां आसचें नीज जावन क्रिस्तांवपणाक नीज जावन आसचें एकच चॉयस आमी जें कितें आमकां दुसऱ्यांनी पाड केला आमकां अपमान केला आमी जावन सोडून दिवंक जाय आमी जावन सोडून दिवंक जाय आनी हें साध्य पयले आयडिया प्रमाणे आमी देवा थंय पातयेता सादारण देव न्हय आमचो देव सादारण देव आमचो देव मस्त व्हड आमी चिंतल्याचें की कितले की व्हड देव तो जावन आसा त्या खातीर आमकां करूंक शकता आमी करयेत वॉलंटरी आमी दिवंक जाय सोडून दिवंक जाय लेट गॉड आमी उडास दवरचें आमी आमचें तें घाण आसलें सोडचें आनी देवाक परत एक अवकाश दिवचो आनी तेंच जावन आसा संत आंतोनीचे शर्माव हरये कडेन तो गेल्ले कडेन देवा वयर मोग आशिल्ल्या मनशाक बोगसूंक साध्य मोग करूंक साध्य आमी करूंक जाय आमी वॉलंटरी करूंक जाय आनी तिसरी आयडिया जावन आसा एकेदे वेळा आमकां मोग करूंक जाय बोगसूंक जाय तर वाट जावन आसा मोग आनी बोगसणें करचें त्या विशयात चिंतचें न्हय मिटींग जावन आसलें एका फिरगजेंत मस्त लढाय जाली प्रेसिडेंट ताणें कितेंय एक सांगलें सगळ्यांकी पाड बगले लढायच लढाय फिरगज पात्रापान म्हणाले तूं एक उतर सांग तांकां आय एम सॉरी म्हूण सांग तो म्हणालो हांव चिंतून सांगता मागीर सॉरी सांगाचें गे म्हणून हांव चिंतून सांगता आमी बक्षिया म्हणल्या विशयांत आमी चिंतन कर सांगची गरज ना आमी करूंक जाय कित्याक हर एक पटी आमी बक्षाणें दितना बक्षाणें मागता आसतना थंयसर बरेंपण बगता थंयसर परतून संतोश येता थंयसर परतून एकवट येता थंयसर परतून एक समुदाय कुटुंब परतून घडटा मोगाचें न्हू तिसरी आयडिया जावन आसा तुका मोग करूंक जाय बक्षाणें दिवंक जाय दी मोग कर बक्षाणें दी एक दीस हांव पळयतां चिंता हांव ताच्या विशयान इल्लें अध्ययन करतां इल्ली स्टडी करतां हांव पळयतां गरज ना जेजू कडेन आयिल्ल्या हर एकल्याक जेजू इतलेंच म्हणला की तुजी पदकां मोगसली वच चर्चा करूंक ना अध्ययन करूंक ना साध्य आमचे तावणी साध्य मोगाचें कित्याक जो देव आमी पातयेता तो महान देव जावन आसा तो बऱ्यांतलो बरो देव जावन आसा कोणेंगे विचारलें की जेजू कडेन तूं कितलो मोग करताय ताणें हात उजोवन सांगलें की इतलो मोग करता म्हणून कुर्सा वयर तो मेलो खंय आमचो देव तसलो देव जावन आसा भरपूर रितीन बगसूंचो भरपूर रितीन मोग करचो भरपूर रितीन सोडून दिवचो इजाया प्रवादी परतून म्हणटा की तुमची हर एक पदकां हांव पाटल्यान घालतां ह्या दर्याच्या पोंदा दवरतां उडासा घडिना तर मोगाचें न्हू आज ह्या संत आंतोनीच्या फेस्ता दिसा आमी उडास दवरया अपमान केल्ल्यांक आमी मोग करयेत आमच्या दुस्मानांचो आमी मोग करयेत आमकां साध्य कित्याक जी आमची तकली आसा तकली म्हळ्यार जेजूस
ह्या आमच्या इगर्ज मातेची तकली जावन आसा जेजू ताणें कर्ण दाखयला आनी आमी ताचे शिस कर्ण दाखोवया. कर्ण दाखयल्ल्यान मात्र आयचो वांजेल म्हणटा की तुमी देवाची भुरगीं म्हूण आपोवणें तुमकां मेळटलें, तुमकां देवाची भुरगीं म्हणटलीं. तर आमी ह्या संत आंतोनीक आमी आज देवाक अर्गां दिवया. ताचे जावन मेळ्ळें सर बरेपणाचो आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक जावन आयच्या संदेशा पसत आमी अर्गां दिवया. संत आंतोन आमी ताचे भक्तीवन जाल्यार आमकां ताणें दिवचें आपोवणें अपमान केल्ल्यान, सुखी केल्ल्यान, दुस्मानाक मोग कर, सोडून दी. तांच्या विशयान पाड चिंते नाका, सोडून दी, मोग कर, बक्षी. आमकां साध्य, आमकां हर एकल्याकी साध्य. मोगाचें न्हू संत आंतोनीच्या हातांत आसचें एकच एक गिफ्ट खंय पळयल्यार तो जावन आसा जेजू. संत आंतोन आमकां कितें करता आनी कितें दिता, जेजूक दिता. वय थोडे पडी आमी अजापां खातीर येता, पूण ताणें दिवचें खालें जावन आसा जेजू. तूं घे. माय सोल्युशन इज जिसस. म्हजें सोल्युशन जावन आसा जेजू. तर आज आमी सर हांगासर हजर आसले आमी सोमेस्त ह्या फेस्ताक दाबाजेन आमी सांगाता मेळ्ळ्या. तर आमी उडास काडुया ह्या महान संताचो. जायतलीं अजापां ताणें केल्या. आज म्हजें मागणें जावन आसा संत आंतोनी म्हज्या जिवितांत आनी एक अजाप कर. अपमान केल्ल्यान आनी म्हज्या दुस्मानाक मोग करूंक आनी बोगसूंक परिपूर्ण रितीन म्हाका शिकय. हांव करतां म्हणलो बरवसो म्हाका दी संत आंतोन. आम्हा पसत तूं विनंती कर. आमेन. आमी सोमेस्त उबे रावया. आमचो भावार्थ आतां आमी उसारुया. सतमंता देवाक तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसरे दिसा मेल्लो. सरकार सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तेंच्या जिवेची मेल्ल्यांची मनसिबी करूं येतलो. सतमंता पवित्र कॅथोलीक पयस सभे भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसाणे, कुडीचे जिवनपण, ससनाची जिवीत. आमेन. मोगाचें न्हू ह्या फेस्ताच्या दिसा आमचे थंय सबार मागणी ते सवां आसा, सबार आशा आसा. हे सर्व आतां आमी मोगान, बावर्तान, बरवश्यान त्याच देवा मुखार आमी दवरया. मोगाळा बापा पवित्र सभेचे मुखेली जावन आसया पापा साहेबाक, गवळी बापांनी, याजाकांनी, धार्मीक भाव भयणींनी क्रिस्ताचो गरो अणभव घेवन क्रिस्ताक उक्त्यान साक्ष दिवंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव तुमची जावा. सर्गींचा बापा सर्व राजकीय आणि समाजाच्या मुखेल्यांनी निस्वार्थपणी आपलो वाव दिव आणि समाजाच्या आणि देशाच्या उदारगते खातीर सतनितीन वावरूंक तांकां तुजी कृपेन भर म्हूण मागता. प्रितीच्या बापा पिढे वरवीं आनी उतर प्रायेर एकसोरपणान कोश्टोंच्या आमच्या बाबा भयणीक तुजो उजवाड आनी बरोसो लाभय. तांच्या जिविताक आदार लाभय आनी तांची सेवा करतल्यांक मोगाच्या आनी सोसणिकायाच्या स्पिरितान बर म्हूण मागता. दयाला बापा लग्ना बेसान हे कोटोन कुटुंबा जिवीत बांदून हाडूंक मुखार सरतेल्या काजारी जोड्या पासत मागता. ह्या जोड्यांनी लग्ना बेसाचो म्हत्व समजून कुटुंबाच्या आनी बेसाचे कायदे पाळूंक कृपा लाभय. तांच्या लग्ना जिवितांत येवच्या सर्व आडकालींचेर जैत व्हरूंक तांकां कृपा लाभय म्हूण मागता.
कणवळ्या बापा सर्व युवजनांक तुज्या पांयेताळा समर्पित हांव जिवितांत कश्ट अनवारां येताना आनी गल्ले येवजन पोंताक पावनातल्या वेळार ती निराशी जायनासतना तुजेर बरवसून जियोंक तांकां शिकय म्हूण मागता हांव. बापा येवकारिस्ताच्या मेजां बावारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी एकामेकाक आदार दिवंक आनी एकामेकाच्या गरजांत पावोवंक शिकय. एकामेका थंय हुस्को दाखोवन आदर्श क्रिस्ती जिवीत जियोंक तुजी कृपा वत म्हूण मागता हांव. परत एक पटी सोमेस्तांक हांव उलो दिता. सोमेस्तांनी एक घडी आमी दोळे धांकचे हात जोडचे काळजांत हांव जें कितें आमकां उसारोंक साध्य ना ती आमची मागणी त्यो आमच्यो आशा आमची चिंतपां आमच्यो गरजो आतां ह्या वेळार ह्या बऱ्या वेळार आमी देवा लागीं दवरया. संत आंतोनीच्या मुखांत्र आमी मागून घेवया. मोगळा बापा ही सर मागणी आमी तुजे मुखार व्हड बावर्तान आनी बरवशान दवरता. अपमान केल्ल्यान आमकां अन्याय केल्ल्यान आमच्या वैरींक मोग करूंक आनी तांकां बोगसोवंक आमकां शिकय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन.
म्हज्या भावन आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता असलें जावं म्हूण मागात. कणवळ्या बापा बागेवंत आंतोन आच्या परबे दिसा तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जावन जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाचें बलिदान आमी तुका दिनवाशी काळजान समर्पिताव. हे आमचें बलिदान तुका मानच्याक आनी ताचे वरवीं आमचें जिवीत सुफळ जावच्याक निर्मळ आनी खतखतीत मोगान भरलेल्या काळजांनी ही बेटवणी करूंक आमकां आदार दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. श्रेष्ठ गुणांच्या सांत आंतोन तुझ्या भक्ताच्या मना ही परब संभ्रमूंक तुझे पोवी सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडयता. मग्नाच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतांनी भोगता संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेंती तावन अस्तम ते पर्यान तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खास परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणे करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच पर्यंत जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशा पसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात.
भावार्थ सोगुट परगटुया बापा आमचे सोडवणे पसत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो ताच्या अनंत बरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गार सडण्यासो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण आमी ताची वाट पळयवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पोई सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दयाळ दीस घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयल्लें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोव भगवंत अवकार मुळयेच्या भगवंत जुजेच्या तुज्या भगवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या भगवंत आंतोनीच्या आनी समेस्त भक्त संगता तूं विंसून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तेचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पिटर पॉल साल्डान आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळी आनी मणयारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर तुजे हुजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी हयेन आयकून घे कनवाळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसारांत अंतरलेल्या सोमेस्तांक मैपासान तुज्या राज्यांत घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून ससनाक धदोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडूंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन गावुया तुझी खुशी सर्गात जाता
सर्वेस्परा सर वाईटंतली आमकां निवाळ दय करून ह्या जिवितांत सवस कायम कंदी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवो शानत्रैक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकंतंतली वाठय सोमे जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पोय सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक मोगाच्या न्हू परत एक पटी हांव तुमचे लागीं उलो करता आमी सोमेस्तानी एक घडी आमचे दोळे धांगचे आमी हात जोडचे जेजू ह्या मेजा वयर ताच्या कुडी रगता बराबर आसा तो जेजू आमकां सोमेस्तांक ह्या घडये प्रत्येक जावन आपडून दी ताची शांती दिवन दी आनी आमकां एकल्याक कोणेंय दुख येयलां जाल्यार कोण दुस्मान आसल्या जाल्यार तांचो मोग करूंक तांकां बोगसूंक तांकां शांती दिवंक आमकां प्रत्येक जावन ताची सखत दिवन दी जेजू आमकां सोमेस्तांक ह्या घडये आपडून दी सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोभे आसो मोगाचे न्हू फेस्ताचो दीस आमी सोमेस्तां एकामेकाक हांसोन मोगान शांती दिवया क्रिस्ताची शांती ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळेच्या जेवणाका पयलीं आमी सोमेस्त सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवतल्यांक आमकां ससनाचें जिवीत मेळो आमेन
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या. भाग्यवन पादुआ सो संत आंतोनीची देग आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुडायेन आमच्या भाव भयणींच्या गरजांक पावोवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवे. संतोष बरीत आनी दिनवाशी काळजान तुमचे मुखार उबें रावलां. फेस्ताचे शुभ आशय तुमकां पाठोवचे खातीर फाटल्या 3 वर्सांतवन आमी राखून आसां हें सांत अंतोनीचें फेस्त आचरण करूंक आनी आज अर्थबरीत रितीन देवाच्या आशिर्वादा सवें हें फेस्त आमी संभ्रमलां. पयल्या सुवातेर तुमकां सर्वांक सांत अंतोनीच्या फेस्ताचे शुभ आशय पाठयता. हांव देवाक अर्गां दिवंक आशेतां. आयचो हो संभ्रम बऱ्या रितीन चलोवच्याक देवान आमकां बेसांवां दिल्यांत. विशेश जावन बरो हावो आमकां फावो केला. काल तुमी पळयलें जाल्यार ह्या वेळार पावस वत्तालो आनी आमी मागून आसतल्या आज बरो हावो मेळोवन दी म्हूण आज बरो हावो फावो केल्ल्याक. तशेंच आमच्या फिरगजेचेर देवान जायतीं आशिर्वादां वतल्यांत. आमची फिरगज सुरू जावन एक 20 वर्सां 22 वर्सां जाली मात्र, पूण फाटल्या 22 वर्सांनी हांगासर जाल्ली अभिवृद्धी आमच्या कुटुंबांनी जाल्लें बरेंपण पळयत आसतना खंडीत जावन सांत अंतोनीच्या मजती वरवींच. ह्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. हांव देव बरें करूं म्हणून आशेतां बाप प्रवीण हेनरी डिसोजा आयचे मुखेल याजक, आमच्या फ्रांसिस्कन मेळाचे बेंगलोर प्रांत्याचे ते वडील जावन आसात. फाटल्या 6 वर्सांत ते प्रोविन्शियल जावन सेवा दिवन आसात आनी आमच्या प्रोविन्सांत जायतें बरेंपण जायती अभिवृद्धी तांणी हाडल्या. ह्या दिसांनी ते बिजी आसात जाल्यारय आमच्या उल्याक पाळो दिवन ते हांगासर आयल्यात आनी सकाळीं 9:30 वरां ते पावले मात्र तांकां पुरासाण म्हणली ना म्हूण चिंता. बापानो, तुमी आयच्या दिसा मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे खातीर मागून अर्थबरीत शर्माव आमकां दिल्ल्या खातीर तुमकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच देव बरें करूं म्हणून आशेतां बाप लॉरेन्स मास्करेनस आमच्या पुत्तूर वाराड्याचे विगारवार, आमच्या सर्व वाराड्याच्या याचकांक सदांच सांगात हाडन बरीं बरीं योजना घालन आमच्या फिरगजांनी भोक्तीपण बऱ्या रितीन आदारसूंक ते सदांच आमकां प्रेरीत जावन आसात. आयच्या दिसा आमचे संगी फेस्ताचें बलिदान भेटयल्याक तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे संगी आसात वाराड्याचे याजक बाप जेसन लोबो, बाप अरुण लोबो आनी तशेंच बाप विक्टर डिसोजा हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. मानेला फिरगजीतावन आमचे संगी आसात बाप प्रकाश डिसोजा, तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचेच फिरगजीचे पयस नित्यादर नगरांतल्यान आयल्यात बाप एंटनी लसरादो, तांकांय आमी काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. आज वाराड्याचे सभार याजक आमकां पळोवंक मेळना जाल्यारय तांणी फेस्ताचे शुभ आशय पाठयल्यात. आज सोमार तांकां जायते अपॉयंटमेंट्स जायतीं कामां त्या देखून तांकां येवंक जालें ना. आमचे संगी आसात बेथनी मेळाची सिस्टरां, ब्रिजिटायन मेळाची सिस्टरां आनी तशेंच जोसेफ ऑफ टाब्स धम भयणी. मिसाच्या बलिदानाक येवन आमचे खातीर मागल्ल्याक तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणून आशेतां फाटल्या 13 दिसांनी आमी सांत अंतोनीचें भोक्तीपण आमी चलयल्लें. हर एक दीस आमच्या फिरगजेंत फेस्तस म्हूण येत, फेस्ताचो संभ्रम हांगासर आसलो आनी ह्या दिसांनी वाराड्याचे वेगवेगळे याजक येवन आमकां तांणी मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे पसत मागलां. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. हांव आतां मुखार आपयतां बाप प्रवीण डिसोजा, तुमी मुखार येवचें. आमच्या फेस्ताक कुमो केल्ल्या आनी अर्थबरीत रितीन संभ्रमल्या सर्वांक मानाची वात दिवन तांकां तुमी देव बरें करूं म्हणचें. पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणून आशेतां आमच्या गायन मंडळीक. हर एक फावटी हांव दुसऱ्या फिरगजींक वेता आसतना ती म्हणटात तुमच्या फिरगजेचें
कॉयर फर्स्ट क्लास म्हणून आमची गायन मंडळी स्थापन जावन 3 वर्सां जाल्यांत मात्र पूण ह्या 3 वर्सांनी जायतें बरेंपण सुदीप वासाच्या मुखेलपणान जाला. हांव सुदीप वासाक मुखार आपयतां. गायन मंडळीच्या तर्फेन मुखार येवचें आनी मानाची वात स्विकार करची. हांव देव बरें करूं म्हणून काशयेतां गवळीक मंडळीक ह्या फिरगजेंत जावची सर्व बरीं कामां ह्या गवळीक मंडळीच्या प्रेरणान थॉमस फेर्नांडीस उपाध्यक्ष आनी तशेंच सिरील वास कार्यदर्शी आनी सर्व गवळीक मंडळीच्या सांद्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी फायनान्स कमिटी आनी 21 आयोग ह्या सर्व सांद्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या साक्रिस्तींत दीस रात नासतना कळमीत नासतना सेवा दितले मानेस्त जॉन डिमेल्लो आनी मानेस्त स्टॉलिन. वर्सभर तुमी देवच्या सेवेक आमी आभारी जावन आसाव आनी तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची आशिर्वादां मागता. देव बरें करूं म्हणून काशयेतां आल्तार भुरग्यांक. आमच्या फिरगजेंत थोडेच आल्तार भुरगे पूण तांची सेवा सदांच आमकां लाभता. हांव देव बरें करूं म्हणून काशयेतां MDS भावांक. सगळ्या वर्सां जर तर इगर्जेंत कितेंय कार्यक्रम आसा तर तांचें मेतेरपण आमकां दिसता. सावंड सिस्टम वदकसांच्या मारिफात टेंट आनी तशेंच डेकोरेशन तर सर्व संगतींनी ते आमकां कुमोग दितात. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. कुटुंबाच्या कोणेय एका सांद्यान मुखार येवचें आनी मानाची वात स्विकार करची. हांव देव बरें करूं म्हणून काशयेतां ब्लू बेल्स बद्यार बँड आज फेस्ताचो संभ्रम आमकां फावो केल्ल्या खातीर आनी आज मुर्दम आनी दान दिवन तुमी हर एकल्यांनी आमकां फेस्ताक तयार कुमोग दिल्या. तुमकां सर्वांक देवाची आशिर्वादां मागता. आज आयिल्ल्या सर्व भोक्तिकांक हांगा जेवणाची वेवस्था केल्ली आसा आनी आज एका कुटुंबाच्यांनी सगळें जेवण आमकां रांदून हांगासर हाडून दिलां. त्या कुटुंबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मानेस्त एलियास पिंटो आनी मानेस्तेन मॉली फेर्नांडीस आनी तशेंच भुरगीं एंजेलिका आनी एंजेलो. कुटुंबाचे कोणी आसा तर तुमी दया करून मुखार येयजय आनी हांगासर दिवचो मान तुमी स्विकार करीत म्हूण तुमकां विनंती करता. 2 वर्सां आदींच तांणी जेवण दिता म्हूण बसयल्लें पूण कोवीड आयिल्ल्या वरवीं तांकां जालें ना. पूण आज ती संतोशान तांणी जेवण आमकां तयार करून दिलां. हांव देव बरें करूं म्हणटा. रोशन मिनेज हांकां खरी एका फेस्ता वेळार बेंगळूर खुद्द वचून आमकां बरीं फुलां हाडून दितात आनी आज हांगासर सोबीत फुलां फावो केल्ल्या रोशन मिनेज आनी कुटुंबाक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी मुखार येवचें आनी मानाची वात स्विकार करची. तशेंच ही हाडलेलीं फुलां हांगा सोबीत तरान नेटयल्यांत प्रदीप वेगस बाबा म्हणून पुतुरांत नांव वाडलां. ताका आमी मुखार आपयता आनी ही मानाची वात स्विकार करीत म्हूण विनंती करता. हांगा आल्तारीर रेलीक दवरचें तें सबायेची तें पळयता. पयलीं आमकां ल्हान रेलीक दवरचें आसलेलें पूण हें सोबीत रेलीक दवरचें स्टँड आमकां फावो केलां. नेविल सेरावो तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. मुखार येवची आनी मानाची वात स्विकार करची. आनी भायर सांत अंतोनीची इमाज दवरच्याक एक सोबीत स्टिलाचें रुपणें थंयसर तयार केलां. थॉमस फेर्नांडीस आमच्या गवळीक मंडळीचो उपाध्यक्ष. ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. मुखार येवन मानाची वात स्विकार करची. आनी त्या ग्रोट्यांत दवरूंक 29 सांत अंतोनीची इमाज आमकां दान दिल्या. मेलरॉय क्रास्ता आनी लाविना गोन्साल्वीस कॅनडा तावन तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. कुटुंबाच्या कोणी सांद्यान येवन मान स्विकार करचो. आनी हांगासर फुलां दवरच्याक हे वुडन स्टँड्स आमकां वदकसून दिल्यात. विल्ली गलबाव हाराडी ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. मानाची वात स्विकार करूंक उलो दिता. इगर्जेंत मिसां जाता आसतना देवादेन जाल्ल्याची फोटो दवरच्याक एक स्टिलाचें स्टँड आमकां वदकसून दिलां.
किरण डिसोजाक आमी देव बरें करूं म्हणटा मुखार येवचें आनी मानाची वात घेवची. हांगासर 13 दिसांचे भोक्तीपण जाता आसतना हर एका दिसा हांगासर 13 दिसाच्या भोक्तीपणाक फुलां वदाकसून दिल्यांत डेनियल गोन्साल्वीस कॅनडा ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. कुटुंबाच्या कोणी सांद्यांनी मुखार येवचें आनी मान स्विकार करचो. मिसाच्या बलिदाना वेळार उंडो दवरच्या खातीर एक सोबीत सिबोरियम दान दिलां. जोकीम मिनेझस तांणी मुखार येवचें आनी मान स्विकार करचो. तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमकां इगर्जेक आनी तशेंच पेर्ने कॉपेलाक स्टीलाचें एक क्रुएट सेट दान दिलां. आलेक्स मिनेझस पुत्तूर तुमी मुखार येवचें आनी मानाची वात स्विकार करची. हांगासर टॅबर्नाकलाक आनी पवित्र पुस्तक दवरल्या कडेन ते लायट्स तुमी पळयतात. तशेंच हांगा फाटल्यान मॅट्स तें दान दिलां. हिलरी गोन्साल्वीस आनी कुटुंबाची तांकां देव बरें करूं म्हणटा. मुखार येवचें आनी मानाची वात स्विकार करची. आमच्या कॅम्पसांत मस्त 5वें पळोवंक मेळटा रूप झाडां आनी आमकां 15 विविध तरांची फळांची झाडां फ्रुट्स झाडां दान दिल्यांत जॉन गलबाव आनी कुटाम मुखार येवचें आनी मानाची वात स्विकार करची. सेमिस्टरच्या कॉपेलाक मॅट्स दान दिल्यांत आलेक्स गोन्साल्वीस आनी कुटुंबाच्यांनी तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. मुखार येवन मानाची वात स्विकार करूंक उलो दिता. गेटी लागीं दोनी ग्रोट्टे बऱ्या तरान सोबयल्यात. हें सोबोवंक फुलां दान दिल्यांत वाल्ली मस्करेनस तुमी मुखार येवचें आनी मानाची वात स्विकार करची. आमच्या फिरगजेंत जावचें सर्व बरीं कामां न्यूजपेपरार आमकां एडवर्टायजा मुखांत्र बरीं कामां सगळ्या लोकांक पावोवच्या मानेस्त संतोश मोरास तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. मुखार येवन मानाची वात तुमकां स्विकार करूंक उलो दिता. आयच्या दिसा हांगासर व्हिडियोग्राफी केल्या रवीन मार्टीस तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. मानाची वात स्विकार करूंक उलो दिता. इगर्जींत आनी तशेंच सिमिस्त्री कडेन JCBचें काम आसल्या वेळार मोगान JCB हांगासर हाडून काम करून कितेंच आयवज घेनासतना आमकां आदार दिवच्या लॉरेन्स गोन्साल्वीसाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तुमी मुखार येवन मानाची वात स्विकार करची. आमच्या इगर्जेंत कितेंय इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम्स आसल्या वेळार सदांच मुखार येवच्या राजेश डिसोजा आनी तशेंच प्रकाश डिसोजा पुत्तूर तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. मुखार येवन मानाची वात स्विकार करूंक उलो दिता. मोगाचेनो आमकां 13 दिसा उंडो स्पॉन्सर केल्ल्यांक मान करूंक आशेता. नांवां वाचतना तुमी सोमेस्तांनी मुखार येवन मानाची वात स्विकार करची. मिंगेल डेसानी कुटाम, डेल्विरा लुवीस, रॅकलिन अँड्रिया डिसोजा, उल्हास लोबो, नोएल सरावानी कुटाम, जॉन पायस, जोसेफ गोन्साल्वीस, आविश मनीषा सल्डाना मूडबिद्रे, लविना आनी मेलरॉय क्रास्ता कॅनडा, एवरेस्ट गोन्साल्वीस, डॅनियल गोन्साल्वीस, ग्रेगरी आनी जॉयस डिसोजा, मेसिका लुवीस, लीना डिसोजा, मागदलीन लोबो, मर्लिन सेरावो, अलेक्स गोन्साल्वीस आनी कुटाम, अलिशा मस्करेनस, एल्विटा सेरावो, लॉरेन्स आनी ग्रेसी गोन्साल्वीस, थॉमस वेगस, रियान आनी प्रिनीत क्रास्ता, विलियम गोन्साल्वीस, दीपिका आनी लॉयड मस्करेनस विटला आनी बेनेडिक्ट फेर्नांडीस मुडिगेरे.
मोगाचेनो हांगासर आज बँड आसलें फेस्ताचो वातावरण आनी हें बँड स्पॉन्सर केलां. तांणी नांवां वाचतना मुखार येवन मानाची वात स्विकार करची. डेनिस मास्करेनस सेडियापू, लॅन्सी मास्करेनस सेडियापू, एम्ब्रोस मास्करेनस सेडियापू, अलेक्स गोन्साल्विस केमाय, सिरिल वास पाडील, मॅक्सिम डिसोजा उरामाल, थॉमस फेर्नांडीस केमाय. आमकां फेस्ता वेळार आनी फिरगजीच्या इतर कामां वेळार केदाळाय कुमो करचो आनी एकलो मानेस्त आसा विल्फ्रेड लोबो. तुमी मुखार येवचें आनी मानाची वात घेवची. तुमी दिवचे सर्व सेवेक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आतां मुखार आपयता बाप लॉरेन्स मास्करेनस. तुमी मुखार येवचें. आमच्या भुरग्यांनी शिकपा क्षेत्रांत बरें उंच मार्क्स आपणायल्यात. तांकां तुमी खाणीक दिवन उल्हास पाठयचे म्हूण तुमचे लागीं विनंती करता. बाप लॉरेन्स मास्करेनस. पोर जाल्ल्या SSLC परिक्षेंत सेकंड रँक आपणायला अनुषा जैन पायस. ताणें आउट ऑफ 625 624 अंक जोडल्यात. ताका आमी शाबासगी पाठयता. मुखल्या शिकपांत सर्व बरें मागता. SSLCंत हेझल पायसान 92% घेतल्यात. ताकाय आमी अभिनंदन पाठयता. अल्विटा ग्लॅनी सिक्वेरा ताणें SSLCंत 90% काडल्यात. ताका आमी कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. पायल डिकोस्टा SSLCंत 90% अंक आपणायला. ताकाय आमी कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. लेनिशा कॅरन डिसोजा SSLCंत 80% ताणें आपणायला. ताका अभिनंदन पाठयता. बॅचलर्स इन हॉटेल मॅनेजमेंट मँगलोर युनिवर्सिटींत सेकंड रँक आपणायला प्रिमा फेर्नांडीस. ताका आमी अभिनंदन पाठयता. आवयन वा बापायन मुखार येवन घेवन मान स्विकार करचो. MCA शिकपांत डिस्टिंक्शन आपणायला बेन्झिल जॉस्टन पायस. ताका आमी शाबासगी पाठयता. तशेंच MTech शिकपांत पेमिन लोबो हाणें डिस्टिंक्शन आपणायला. ताकाय आमी अभिनंदन पाठयता. निमाणें BA शिकपांत मेलिशा डिसोजान डिस्टिंक्शन आपणायला. ताकाय शिकपा क्षेत्रांत सर्व बरें मागता. मोगाचेनो परत एक पटीन तुमकां सोमेस्तांक बरें फेस्तांव मागता. आनी आमकां सोमेस्तांक बरें मागल्ल्याक आनी आमकां सोमेस्तांक इनामां दिल्ल्याक, प्रायजां दिल्ल्याक, वाती दिल्ल्याक, गुलाब दिल्ल्याक आनी कालेपुरा दिल्ल्याक आमच्या फिरगज विकाराक खंडी जावन आमी सोमेस्तांनी देव बरें करूं म्हणूंक जाय. फादर प्रशांत. देव बरें करूं. फादर प्रशांत तुमकां बऱ्या रितीन आयचें फेस्त ऑर्गनायज केलां. आमकां सोमेस्तांक तुमी आपयलां आनी तुमच्या तर्फेन लोकांच्या तर्फेन आमकां जेवणाकय आपयलां सकाळांक. सो तें आमचें भगत म्हूण येता. सो देव बरें करूं तुका. आनी हांगासर तुजे मुखांत सबार जाणां कुमो करतात. हांव प्रत्येक जावन प्रोविन्शियल जावन मस्त खुशी पावता, संतोश पावता की ह्या फिरगजेंत चड आनी चड दानी आसात, वॉलंटियर जावन मुखार येतात. खंयच्या कामाक पयल्यारी धांवून धांवून आयिल्ले बरें येतात. तुमकां हांव आभारी जावन आसा. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमच्या पाद्राबाक बऱ्या रितीन पळयल्याक तें मस्त गरजेचें म्हाका. नातल्यार फोन केल्यार कश्ट केदाळे कंप्लेन येता म्हणून बे म्हाका थोडे पट. पूण कंप्लेन नात बंद उरता. मस्त खुशी म्हाका. त्या खातीर फादर प्रशांत तुमकां शबासकी पठयता. फिरगजच्या हर एका लोकांकी हांव शबासकी पठयता. हांगासर पयलो विकार जावन आसा फादर अल्फोन्स आसाम आसा. ताणें म्हजे कडेन प्रत्येक जावन फोन कर मेसेज घाल्या की फेस्त आसा म्हजे तावन सोमेस्तांक विश कर म्हूण सांगलां. त्या खातीर फादर अल्फोन्सा तर्फे तावनी सोमेस्तांक फेस्ताचे उल्हास आनी शुभाशय तुमकां हांव पाठयता. थँक्यू. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो.
आम्ही मान बघून देवाचे आशीर्वाद आम्ही रेलिके मुखांतर आम्ही घेऊया. सर पदवेदार देव तुमकां वाईट विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचे जिवी सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. सरनात असलो आनंद तुमकां फावो जावच्या तुमची काळजां आपल्या उतराक तो आयती करूं. कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमच्या बापाचे कुशे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गींच्या सुखाक पावोवंक तुमकां फावो जावं. आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोवे सदा आसो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धरता. मोगाचेनो सॉरी आमचे मदें दोग ब्रदर्स आसात. फर्स्ट टायम तांणी हांगासर येवचे. ब्रदर लिओ मॅक्स ऑल द वे फ्रॉम मणिपूर. ब्रदर यू कॅन कम अप अँड शो युअर फेस टू दॅम. Manipur people are very rare people here. So with the brown habit, we want to welcome you, Brother Leo Max. Brother Leo Max, uncle is a bishop there in Manipur. So taso ek uncle bisp जावन आसा थंयसर ताका आमी शाबासकी पटयता and welcome you, Brother Leo Max. One more brother is there. You wait, no problem. Brother Joseph Lakra. He is from Orissa. All the way from Orissa, brother. We also welcome you and thank you for being here. We wish you all the best. तांकां पळोवन कोणाक जॉइन जावंक आसल्यार तुमी जॉइन जावयात. आमकां मात्र न्ही खंयी जॉइन जावयात. रिलिजियस जावं पद्राब जावं सगळ्यांक ह्या पावणे आसा. सिस्टरां जावयात, रिलिजियस जावयात, पद्राब जावयात, दिएसीसीक जॉइन जावयात. पूण येया पद्राब जावं रिलिजियस जावं सेवा दिवचे म्हणून तुमचे लागीं परत विनंती करता. देव बरें करूं. बरो दीस, बरें फेस्त परत एक फावटी. थँक्यू. पद्माच्या संतांतोनी
Thank you.